नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ बापटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर हांणी काल बेरेस्तारा केरळाचे राज्यपाल म्हूण पद स्विकारलें. केरळ उच्च न्यायालयाचे मुखेल न्यायाधीश नितीन मधुकर जमादार हांणी सकाळीं 10:30 वरांचेर राजभवनांत गोपनीयतेचो सोपूत दिलो. केरळांतल्या तिरुवनंतपुरम आंतरराष्ट्रीय विमानतळार देवल्या उपरांत तांकां केरळाचे मुखेलमंत्री पिनराई विजयन हांणी येवकार दिलो. हाचे उपरांत राजभवनांत पावतकच राज्यपालांचे अतिरिक्त मुखेल सचीव देवेंद्र कुमार धोडावत हांणी तांकां येवकार दिलो. 23 एप्रील 1955 दिसा जल्मल्ले आर्लेकर गोंयांत भाजपाचे ज्येश्ठ वांगडी जावन आसात. आर्लेकर हांचो ल्हानपणासावन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघा कडेन लागींचो संबंद आसा. तांणी 1989 वर्सा भाजपांत प्रवेश केलो. 2002 ते 2007 मेरेन भाजपाचे आमदार आनी 2012 ते 2015 ह्या काळांत गोंय विधानसभेचे अध्यक्षपद तांणी सांबाळ्ळां. ह्या काळांत गोंय विधानसभा अधिवेशनाचें कामकाज पेपरलेस आनी कोंकणींत करपाक तांचो म्हत्वाचो वांटो आशिल्लो. 2015 ते 17 वर्सा ते गोंयचे पंचायत रान आनी पर्यावरण मंत्री आशिल्ले. उपरांत तांकां हिमाचल प्रदेशाचे राज्यपाल केले. मागीर तांची बिहाराचे राज्यपाल म्हूण नेमणूक जाली आनी आतां ते केरळाचे राज्यपाल म्हूण पद सांबाळटले. गोंय विधानसभेचें अधिवेशन 6 आनी 7 फेब्रुवारी अशे 2 दीस जातले. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्ले हांणी अधिवेशनाची अधिसुचोवणी जारी केल्या. ह्या वर्साचें पयलेंच अधिवेशन आशिल्ल्यान राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्ले हांच्या अभिभाशणान अधिवेशनाची सुरवात जातली. पयल्या दिसा 6 फेब्रुवारीक राज्यपालांचें अभिभाशण जातलें. दुसऱ्या दिसा 7 फेब्रुवारीक प्रस्नोत्तर सत्रा सयत हेर कामकाज जातलें. एक्वा गोवा मेगा फीश फेस्टिवल महोत्सवाची जागृताय करपी 2 व्हॅनींचें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल अनावरण केलें. ह्या वेळार नुस्तेमार खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकर तशेंच संचालक यशस्विनी बी हाजीर आशिल्ल्यो. गोंय हें दर्यादेग आशिल्लें राज्य, ताका लागून गोंयांत ब्लू इकॉनॉमी म्हळ्यारूच नुस्तेमारी वेवसायांतल्यान बरें उत्पन्न मेळूं येता. तशेंच तरणाट्यांक हातूंत वेवसाय करून स्वताचो वेवसाय करूं येता. नुस्तेमारींतल्या रोजगाराच्यो खुबश्यो संद उपलब्ध आसात. तरणाट्यांनी नुस्तेमारी वेवसायांत येवचें अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी हे वेळार सांगलें. पारंपारीका सयत अत्याधुनीक यंत्रणेचो उपेग करून गोंयच्या नुस्तेमार वेवसायाक सरकार उर्बा दिता अशें तांणी म्हळां. ह्या फीश फेस्टिवलांत नुस्तें पोसपाविशींचें तंत्र, अत्याधुनीक यंत्रणा तशेंच राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्था आनी पोलार इन्स्टिट्यूट हांच्या जोडपालवान खासा मार्गदर्शन सत्रांचें आयोजन तशेंच नुस्तेमारी वेवसायांतल्या संदींविशीं सत्रां जातलीं अशी म्हायती तांणी दिल्या. गोंय विद्यापीठान 6 आनी 7 जानेर अशे 2 दीस एका आंतरराष्ट्रीय परिसंवादाचें आयोजन केलां. भारत पुर्तुगाल संस्कृताय संगम ह्या विशयाचेर हो परिसंवाद जातलो. शेणै गोंयबाब शेणै स्कूल ऑफ लँग्वेज अँड लिटरेचर आनी स्कूल ऑफ संस्कृत तशेंच येल विद्यापीठ आनी द जोआचिम हॅलिडोरो हांच्या सहकार्यान हो 2 दिसांचो आंतरराष्ट्रीय परिसंवाद घडोवन हाडला. गोंय विद्यापीठ प्रशासकीय विभाग परिशद सभाघरांत ही कार्यावळ जातली. भारत आनी पुर्तुगेज हांच्या मदले सांस्कृतीक संबंदांचेर चर्चा आनी अभ्यास करपा खातीर अभ्यासक, संशोधक आनी सांस्कृतीक मोगी एकठांय येतले. प्रसार भारती खबरां विभागा वतीन आकाशवाणी पणजी केंद्राचेर पूर्णवेळ कंत्राटी पद्दतीचेर काम करपाक कार्यकारी संपादक म्हूण एक तशेंच अनुवादक खबरां वाचक म्हूण एक अशा 2 सुवातींचेर 2 वर्सां खातीर काम करपाक अर्ज मागयला. ही सेवा शुद्ध कंत्राटी तत्वाचेर आसतली आनी म्हयन्याक विना अट 40 ते 50 हजार एकत्र पगार आसतलो. हेर म्हायती, अटी आनी तपशिला खातीर प्रसार भारतीच्या संकेतथळावेलो रित्या पदांचो घोशणा विभाग पळोवचो. नामनेचे गोंयकार फुटबॉल प्रशिक्षक अरमांड कुलासो हांकां भारत सरकाराचो प्रतिश्ठेचो द्रोणाचार्य पुरस्कार फावो जाला. केंद्रीय खेळां आनी तरणाटे वेव्हार मंत्रालयान पुरस्कारांची वळेरी जाहीर केली. तातूंत तांचें नांव आस्पावता. फुटबॉल खेळ प्रशिक्षणांत विशिश्टताये खातीर तांकां द्रोणाचार्य पुरस्कार फावो जाला. 71 वर्सां पिरायेच्या अरमांड हांकां जिणेगौरव गटांत हो मान मेळ्ळा. हो पुरस्कार मेळोवपी ते पयले गोंयकार थारल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.